ಆರಾಧನೆ ಪ್ರಭು ಯೇಸುವೆ, ನೀ ಆತ್ಮದಿ ನೆಲೆಸಿರುವೆ. ಆರಾಧನೆ ಪ್ರಭು ಯೇಸುವೆ, ನಾ ನಿತ್ಯವೂ ಜೀವಿಸುವೆ. ವಂದನೆ ಪ್ರಭು ಯೇಸುವೆ, ಆರಾಧನೆ ನಿಮಗೆ. ವಂದನೆ ಪ್ರಭು ಯೇಸುವೆ, ಆರಾಧನೆ ನಿಮಗೆ. ಆರಾಧನೆ ಪ್ರಭು ಯೇಸುವೆ, ನೀ ಆತ್ಮದಿ ನೆಲೆಸಿರುವೆ. ಆರಾಧನೆ ಪ್ರಭು ಯೇಸುವೆ, ನಾ ನಿತ್ಯವೂ ಜೀವಿಸುವೆ. ವಂದನೆ ಪ್ರಭು ಯೇಸುವೆ, ಆರಾಧನೆ ನಿಮಗೆ. ವಂದನೆ ಪ್ರಭು ಯೇಸುವೆ, ಆರಾಧನೆ ನಿಮಗೆ. ಪ್ರೀತಿಯ ಮಮತೆಯ ಸಾಗರ ನೀ ಎಂಬನು ಪೋಷಿಪ ದೇವನು ನೀ. ಪ್ರೀತಿಯ ಮಮತೆಯ ಸಾಗರ ನೀ ಎಂಬನು ಪೋಷಿಪ ದೇವನು ನೀ. ತಾಯ ಮಮತೆಯಲಿ ಕಾಯುವ ದೇವನು ನೀ. ತಾಯ ಮಮತೆಯಲಿ ಕಾಯುವ ದೇವನು ನೀ. ವಂದನೆ ಪ್ರಭು ಯೇಸುವೆ, ಆರಾಧನೆ ನಿಮಗೆ. ವಂದನೆ ಪ್ರಭು ಯೇಸುವೆ, ಆರಾಧನೆ ನಿಮಗೆ. ಆರಾಧನೆ ಪ್ರಭು ಯೇಸುವೆ, ನೀ ಆತ್ಮದಿ ನೆಲೆಸಿರುವೆ. ಆರಾಧನೆ ಪ್ರಭು ಯೇಸುವೆ, ನಾ ನಿತ್ಯವೂ ಜೀವಿಸುವೆ. ವಂದನೆ ಪ್ರಭು ಯೇಸುವೆ, ಆರಾಧನೆ ನಿಮಗೆ. ವಂದನೆ ಪ್ರಭು ಯೇಸುವೆ, ಆರಾಧನೆ ನಿಮಗೆ. ವಂದನೆ ಪ್ರಭು ಯೇಸುವೆ, ಆರಾಧನೆ ನಿಮಗೆ. एवकरिस्तांदासच्या बोमगाळ जेजू, तुजे मुखार आमी सरपडल्या. तुका देव म्हणून आमी वळखून घेता. तुंस तो 2000 वर्सां आदीं बेतलेहेमांत जल्म घेतिल्लो. तुंस तो 2000 वर्सां आदीं 33 वर्सां गलिलियांत जियेवन शिकोवन दिल्लो. तुंस तो 2000 वर्सां आदीं कुर्सार मरोन आमची सडवण केल्लो. तुंस तो पुनर्जिवंत जाल्लो. तुंत तो सर्गार सोडून गेल्लो. तुंस तो पवित्र आत्म्याक आमकां धाडिल्लो. मगळा जेजू, तुंच तो आमचे मदें आज आसाय. इमॅन्युएल जावन देव आमचे सांगता.
ह्या ल्हान उंड्यांत तुका सर्गा संवसाराच्या रायाक पृथ्वीच्या रसनाराक आदीं तावन बापा सवय आसल्याक वळखोंक आमकां भावार्थाची गरज आसा. जेजू ह्या उंड्या रुपाकाल तूं आमचे मदें येवन वस्ती करताय. देव आसलो तूं मनीस जालोय, मनीस आसलो एक सेवक जालोय, सेवक जावन एका वस्तू रुपार आमचें काण जालोय आनी आमचे मदें हजर आसाय. जेजू ह्या उंड्या रुपाकाल आसच्या तुका वर्साच्या ह्या निमाण्या दिसाच्या निमाण्यो घडयो आमी तुजे हुजीर सरतना ह्यो सर्व घडयो तुका आमी समर्पितांव. फाटल्या वर्साचो हर एक दीस, हर एक वर, हर एक घडी ह्या घडये तुका समर्पण दिवंक आशेता हांव. पयल्यान पयलें तुका नियाळन, तुका वळखून विशेश तरान ह्या वर्साच्या हर एका दिसा तुवें आमचो मोग केलाय. तुज्या मोगांत आमकां सांबाळलाय, तुजेच करून आमकां दवरलाय. ह्या खातीर तुजो मोग आमी नियाळूंक आशेता हांव सोम्या. तुजो मोग तो अंतराळा तितलो उंच, सागोरा तितलो गुंड आनी इतलो विस्तार जावन आसा की आमी तो आटापूंक शकना. तरी तुज्या मोगांत आमी जियेवंक आशेता हांव जेजू. भाव भयणीनो, जेजूचो मोग हो नियाळया. ताणें आमचे खातीर कुर्सार प्राण केलो, आमची सडवण केली आनी हर एका घडये तो आमचे संगाता आसा. जेजूचो हो मोग नियाळन ताका आमी आराधन करया, ताका आमी वंदिया, ताका आमी नमस्कार करया, ताची महिमा गावया. गावन गीत जेजू मोगाळा. आमच्या काळजा मनाने गावया. जेजू मोगाळा, जेजू दयाळा, दिनेर असावा मी तुझ्या पायांतळा. जाव मान तुका, होलाप तुका, स्तुती तुका, येसड वंडारा. जाव मान तुका, होलाप तुका, स्तुती तुका, येसड वंडारा. जेजू मोगाळा, जेजू दयाळा, दिनेर असावा मी तुझ्या पायांतळा. जाव मान तुका, होलाप तुका, स्तुती तुका, येसड वंडारा. जाव मान तुका, होलाप तुका, स्तुती तुका, येसड वंडारा. तू सौम्य आमचो दृढास्रो, तूच पर्वसो सर्वसो. यात्रेक पळणाऱ्यांक सांबाळसो, सगळी वाटा कंसो. जेजू मोगाळा, जेजू दयाळा, दिनेर असावा मी तुझ्या पायांतळा. जाव मान तुका, होलाप तुका, स्तुती तुका, येसड वंडारा.
कश्टांतल्यान तूं आपयता दंसांतल्यान तूं सौकसाय वजन आमची हळू करता स्वारीक सुलाभयता जेजू मोगाळा जेजू दयाळा दिंडेर आसाव आमी तुज्या पांयां तळा जावं मन तुका होगलाप तुका स्तुती तुका येसर वंदना जावं मन तुका होगलाप तुका स्तुती तुका येसर वंदना आमी आमच्या जिवितांत देवाक कितले अर्गां दिल्यारी उणेंच म्हणयेत. जेजुतावन गूण जाल्ले 10 जाण खोडकार 10 जाणां पैकी पाटी भरतालो एकलो मात्र जेजूक अर्गां दिवंक. जेजू म्हणालो हेर 9 जाण खंय आसात. भाव भयणीनो उपकार मेळिल्ल्या सर्वां पैकी देवाक अर्गां दिवंक पाटीवेचे फकत 10तलो एकलो म्हणजे 100रांत 10 जाण मात्र. त्या 10तल्या एकल्या पैकी हांव आसांगे आमी आसांगे. फाटलें वर्स कश्टांचें जावन आसलें, फाटलें वर्स पंतावानाचें जावन आसलें, फाटलें वर्स सबार समस्येचें जावन आसलें, तरी आज आमी देवाक अर्गां दिवंक फावो कित्याक आमी सर्व आनिकी जिवंत आसांव. फाटलें वर्स आरंभ केल्ले सबार आज आमचे मदें नात. पिडेक बली जाल्यात जावयेत, हेर कश्टांक बली जाल्यात जावयेत, पूण आमी आनिकी जिवंत आसांव आनी ह्या देवळांत आसांव. तेच बरी देवान फाटल्या सगळ्या वर्सांत आमकां जायतीं लिसांवां शिकयल्यांत. आमच्या कश्टान वरां मदें आमकां शिकोवंक केलां, आमकां जायतें बरेंपण ताणें केलां. तर 10तल्या त्या एका खोडकारा भाशेन देवाक आमी अर्गां दिवया. जेजूचो आमी उपकार बावडया. ताणें आमकां बरें केलां आनी आमी पाटी उपकार आमची कृतज्ञता ताका दाखोवन ताका ताचो उपकार बावडटा. भाव भयणीनो एक घडीभर मौन रावन आमच्या जिणयेंत देवान केल्लीं सर्व बरेंपण आमी वळखून घेवया. सुरवेर जावन आज पर्यंत देवाचे कुशे शिवाय एक काडी समेत ह्या कुशेली त्याच कुशीन वचोंक साध्य ना. हर एक आमच्या जिणयेची संगत, हर एक आमची साल, हर एक जें आमच्या जिणयेंत घडलां, हर एक जें आमच्या जिणयेंत घडोवंक ना, तातूंत सर्वांत देवाचो हात आसा म्हूण आमी वळखून घेवया. विशेश तरान जेजू मुखार आमी येता आसतना ह्या पवित्र सक्रामेंताक आमी आराधन करनासतना आमी देवाक अर्गां दिता आसतना आमची अर्गां आनी होगळाप उतरां रुपार आमी परगटया. जेजूक आमी अर्गां दिवया. तुमची जबाब अर्गां तुका मोगाळा जेजू. अर्गां तुका मोगाळा जेजू. मोगाळा जेजू, तुवें आमकां आज पर्यंत जिवंत दवरलाय. अर्गां तुका मोगाळा जेजू. मोगाळा जेजू, तुवें आमची सडवण केल्याय. अर्गां तुका मोगाळा जेजू. ह्या पवित्र युकरिस्ताद्वारे आमचे मदें सदां तूं वस्ती करताय. अर्गां तुका मोगाळा जेजू. तुज्या पवित्र उतरान आमचे लागीं तूं उलयताय. अर्गां तुका मोगाळा जेजू. पवित्र संस्कारांनी आमकां तुज्या जिवान तूं भरताय. अर्गां तुका मोगाळा जेजू. तुज्या मणियाऱ्यांक आमच्या याजकांक तुजी प्रतिरुपां जावन दिलाय. अर्गां तुका मोगाळा जेजू.
भावार्थ्यांच्या जम्यांत तुजो सांगात तुवें दया केलाय. अर्गां तुका मोगळा जेजू. आमकां क्रिस्ती भावार्थी जावचे भाग दया केलाय. अर्गां तुका मोगळा जेजू. आमकां हर एकल्याक वस्तेक एक घर आनी दिसपडतो ग्रास तुवें फावो केलाय. अर्गां तुका मोगळा जेजू. आमकां सर्वांक तुज्या सारक्याची सुरूपायेची आनी मोगाची जावन तुवें रचलाय. अर्गां तुका मोगळा जेजू. आमकां सर्वांक जाणवायेचें बुदवंतकायेचें देणें तुवें दिलाय. अर्गां तुका मोगळा जेजू. आमकां आमच्या युवा जणांक आनी आमच्या भुरग्यांक देण्यांनी तुवें नटयलाय. अर्गां तुका मोगळा जेजू. तुज्या कृपे देण्यांनी आमकां भरलाय. अर्गां तुका मोगळा जेजू. दिसपडतो ग्रास जडूंक वावर करूंक आमकां बळ दिलाय. अर्गां तुका मोगळा जेजू. आमकां वस्तेक बरें घर न्हेसोंक जाय पुरतें वस्तूर जाय पुरतें खाण पिवण तुवें दिलाय. अर्गां तुका मोगळा जेजू. आमकां आमच्या युवा जणांक आमच्या भुरग्यांक बरें शिकप जडचो अवकाश तुवें दिलाय. अर्गां तुका मोगळा जेजू. आमच्या कुटुंबांनी बऱ्या जिणये सांगात्याक आनी सांगातिणींक तुवें दिलाय. अर्गां तुका मोगळा जेजू. आमचो सर्व वावर आनी योजना सुफळ केल्याय. अर्गां तुका मोगळा जेजू. ह्या कोवीड पिडे वेळार तुवें आमकां जायती लिसांवां शिकयलाय. अर्गां तुका मोगळा जेजू. आमच्या पैना वेळार आमकां तुवें अनवरांतलें राखून व्हेलाय. अर्गां तुका मोगळा जेजू. येदोळ पर्यंत आमकां समेस्तांक बऱ्या भलायकेन तुवें सांबाळलाय. अर्गां तुका मोगळा जेजू. तुजें रक्षण आनी पोशण वडिलां मुखांतर आमकां दिलाय. अर्गां तुका मोगळा जेजू. आमच्या सेस समारा आमचो भावार्थ जियोंक आनी परगटूंक तुवें अवकाश दिलाय. अर्गां तुका मोगळा जेजू. पवित्र सभे मुखांतर म्हणयाऱ्या मुखांतर आमच्या भावार्थाचें पोशण तूं करताय. अर्गां तुका मोगळा जेजू. भावार्थी शिक्षक जावन ह्या जकांक आनी धर्मिकांक तुवें दिलाय. अर्गां तुका मोगळा जेजू. इस्कोलाच्या शिक्षणान आमकां तुवें बुद्धवंत आनी शाणें केल्याय. अर्गां तुका मोगळा जेजू. फाटल्या वर्सांत आमकां सर्व वायट विघ्नांतलें तुवें निवारलाय. अर्गां तुका मोगळा जेजू. फाटल्या वर्सांत आमच्या सर्व योजनांक तुजो आदार दिलाय. अर्गां तुका मोगळा जेजू. जायते आर्थीक कश्ट आसल्यारी गांवांत तशें परगांवांत जायते कश्ट आनी बेकारपण आसल्यारी दिसपडतो ग्रास निरंतर दिलाय. अर्गां तुका मोगळा जेजू. कश्टाक अंतवेळी स्पंदन करच्याक उदार मनाच्या दानींक दिलाय. अर्गां तुका मोगळा जेजू. कुटुंबा भायर आनी परगांवांत आसच्या आमच्या मोगाच्यांक भलायकेन सांबाळलाय. अर्गां तुका मोगळा जेजू. आमच्या भुरग्यांक आनी युवा जणांक बरो फुडार तुवें फावो केलाय. अर्गां तुका मोगळा जेजू. फाटल्या सगळ्या वर्सांत आमी केल्ल्या सर्व अनुभोगांक सर्व आमी शिकिल्ल्या लिसांवांक आमी भेटिल्ल्या सर्व व्यक्तीं खातीर आमी तुका अर्गां दिता सोमिया जेजू. अर्गां तुका मोगळा जेजू. भाव भयणीनो, आमच्या काळजा मनांत जायते उमाळे आसात, जायतीं बोगणां आसात. वैयक्तीक तरान आमच्या जिणयेंत देवान इतलें सर्व बरें केलां, आमी ते उपकार मागोवंक या मेजूंक शकना. भाव भयणीनो, एक घडीभर मौनपणान आमच्या सकासकी जिविताचेर दिश्ट घालया. कितलें सर्व बरेंपण देवान म्हाका केलां. सगळो संवसार पिडेन कश्टोन आसच्या वेळारी कितल्या बरेपणान म्हजी जतन घेतल्या, म्हजें पोशण केलां, म्हज्या कुटुंबाक राखलां आनी सांबाळलां. ह्या सर्वा खातीर एक घडीभर मौन रावन काळजा मनांत आवून तो जेजूक अर्गां दिवया. कोयरा संगी आमचोय ताळो आमी मेळोवया, देवाक आमी हरसिया. अर्गां दिता तुका सोमिया, सगळ्या मोच्या काळजा.
दिनवाशी मोन मुझे उपकार तुझो बावडून भरला व्हडा आनंदा अर्गां दिता तुका सोमिया सगळ्या म्हज्या काळजान दिनवाशी मोन मुझे उपकार तुझो बावडून भरला व्हडा आनंदा अर्गां दिता तुका सोमिया सगळ्या म्हज्या काळजान सर्गी नळबाळ साडून सोसराक आयलो देखून अर्गां तुका सोमिया कुर्सार मोरून आमची चळवळ गेली देखून अर्गां तुका सोमिया अर्गां दिता तुका सोमिया सगळ्या म्हज्या काळजान दिनवाशी मोन मुझे उपकार तुझो बावडून भरला व्हडा आनंदा अर्गां दिता तुका सोमिया सगळ्या म्हज्या काळजान मासान तुझ्या म्हाका पोशीत केलाय देखून अर्गां तुका सोमिया काळजान म्हज्या तुजे बिडार गेलाय देखून अर्गां तुका सोमिया अर्गां दिता तुका सोमिया सगळ्या म्हज्या काळजान दिनवाशी मोन मुझे उपकार तुझो बावडून भरला व्हडा आनंदा अर्गां दिता तुका सोमिया सगळ्या म्हज्या काळजान सुम्याक आमी अर्गां दिवन सुरावया संपल्लें वर्स या संपता तें वर्स कश्टांचें जावन आसलें पंतावानाचें जावन आसलें समस्यांचें जावन आसलें पिडेचें जावन आसलें सांगातास थोडी दादोसकाय तातूंत आसली येता तें वर्स कसलें म्हणलें आमकां कोणाकच कळीत ना आमचो फुडार कितें आमचो भरवंसो या आमचें भविश्य कितें म्हणलें आमकां कोणाकच कळीत ना पूण एक कळीत आसा जे कोणें तें भविश्य आपल्या हातांनी धरलां जो कोणें तो फुडार आपल्या हातांनी धरला तो भोव पातयेणेचो देवच जावन आसा तो आमचो फुडार आपल्या हातांनी धरनासो तोच जावन आसा जाचे हाती आमचें सगळें भविश्य आसा आमचें सगळें मुखले दीस उपरांतलें वर्स मुखली सगळी जिणी देवाच्या हातांत आसा म्हण आमी थीर पातयेतांव आनी तीस थीर पातयेणी आतां आमी उसारया आमचें सगळें समर्पण ताका आमी करया आमच्या संवसाराचें समर्पण पवित्र सभेचें समर्पण आमच्या फिरगजेचें दियेसीचें समर्पण आमचें हर एकल्याचें समर्पण आमी करया आमी निबी घालया ह्या समर्पणाच्या मागण्या वेळार आमी हे समर्पण करच्याचो अर्थ कितें म्हळ्यार मुखल्या वर्सांत आमी हरी एक संगत हरी एक विशय हरी एक गणित हरी एक सन्निवेश हरी एक कश्ट हरी एक बरेपणो देवाच्या हातांत सोडता आनी मरी बरी सांगूंक आशेतां तुजी खुशी जावं आपले सोमयाची साकर्ण ताची चरण दासी सोमयाचे खुशे प्रमाणे म्हजे ती जावं हेस शरणागती या आमी काल जावचे देवाच्या कुशेक ह्याच स्पिरितान
आमी आमचें समर्पण देवाक करया. तुमची जबाब आमी तुका समर्पितांव येसुमिया. आमी तुका समर्पितांव येसुमिया. आमचें सगळें जिवीत, आमी तुका समर्पितांव येसुमिया. आमचें सगळें कुटाम, आमी तुका समर्पितांव येसुमिया. आमच्या आवय बापायंक, आमी तुका समर्पितांव येसुमिया. आमच्या भुरग्यांक आनी युवजणांक, आमी तुका समर्पितांव येसुमिया. आमच्या इश्टांक आनी शेजाऱ्यांक, आमी तुका समर्पितांव येसुमिया. आमच्या कुटुंबादारांक आनी सोयऱ्यांक, आमी तुका समर्पितांव येसुमिया. आमच्या भगिवन बापाक, आमी तुका समर्पितांव येसुमिया. आमच्या गवळी बापाक, सर्व गवळी बापांक आनी याजकांक, आमी तुका समर्पितांव येसुमिया. आमच्या सर्व धार्मीक भाव भयणींक, आमी तुका समर्पितांव येसुमिया. आमच्या आख्खे पवित्र सभेक, आमी तुका समर्पितांव येसुमिया. आमच्या फिरगज याजकाक, आमी तुका समर्पितांव येसुमिया. आमच्या फिरगज मुखेल्यांक, आमी तुका समर्पितांव येसुमिया. आमच्या सोबीत भारत देशाक, आमी तुका समर्पितांव येसुमिया. आमच्या देशाच्या फुडाऱ्यांक आनी अधिकारींक, आमी तुका समर्पितांव येसुमिया. आमच्या सर्व मेस्ती मेस्त्रिणींक, आमी तुका समर्पितांव येसुमिया. आमच्या सर्व दाक्तेरांक आनी नर्सांक, आमी तुका समर्पितांव येसुमिया. आमच्या सर्व मलगड्या आनी उतरप्रायेच्यांक, आमी तुका समर्पितांव येसुमिया. आमच्या सर्व पिडेस्त भाव भयणींक, आमी तुका समर्पितांव येसुमिया. आमच्या सर्व संघ संस्थांक, आमी तुका समर्पितांव येसुमिया. आमच्या सर्व आयोगांक, आमी तुका समर्पितांव येसुमिया. आश्रयांनी आनी आश्रमांनी वस्ती करच्या सर्व धाकटुल्या भाव भयणींक, आमी तुका समर्पितांव येसुमिया. आमच्या सर्व शिकपा संस्थांक, आमी तुका समर्पितांव येसुमिया. आमच्या सर्व वावुराड्यांक, आमी तुका समर्पितांव येसुमिया. आमच्या सर्व रयतांक, आमी तुका समर्पितांव येसुमिया. व्यापार वहिवाट करतेल्या समेत आमच्या भाव भयणींक, आमी तुका समर्पितांव येसुमिया. आमच्या सर्व वाहनांक आनी ताच्या चालकांक, आमी तुका समर्पितांव येसुमिया. आमची कृषी आनी आमचो वावर, आमी तुका समर्पितांव येसुमिया. आमच्या घरांत आसच्या सर्व मनजाती सुकण्यांक, आमी तुका समर्पितांव येसुमिया. आमचें घर आनी सगळें आमचें आस्त बदीक, आमी तुका समर्पितांव येसुमिया. आमचो शेजार, आमी तुका समर्पितांव येसुमिया. आमचो वाडो, आमी तुका समर्पितांव येसुमिया. आमची फिरगज, आमी तुका समर्पितांव येसुमिया. आमचें वस्तेघर, आमी तुका समर्पितांव येसुमिया. आमच्या शेजारा आसच्या सर्व क्रिस्तांव भाव भयणींक, आमी तुका समर्पितांव येसुमिया. आमच्या सर्व दानींक आनी हितचिंतकांक, आमी तुका समर्पितांव येसुमिया. आमकां बरें करतेल्यांक आनी वायट चिंतेल्यांक, आमी तुका समर्पितांव येसुमिया. एक घडीभर मौनपणान भाव भयणीनो आमकां जिजूक देवाक समर्पंक जायतें आसा. कोण खंयच्या कुडीच्या मानसीक या हेर पिडेनी कश्टात आहा. पिडा ती कुडींत आसा या मतींत आसा या जिवांत आसा. सबारांक धाकटेरांक सांगूंक कळना. धाकटेरांक पिडा मेळना. मतींत आसा या जिणयेंत आसा. ती मात्र ही पिडा जाणात आनी तांचो देव ही पिडा जाणा. ही सर्व पिडा शिडा, हे सर्व कश्ट संकश्ट, हे सर्व समस्ये देव बापाक भेटोवया जेजू क्रिस्ताद्वारे या नव्या वर्साच्या आरंभार. एक घडीभर मौन रावन सर्व आमच्या वैयक्तीक जिणयेचे समर्पण आमच्या सुत्रांनी मौन रावन आमी करया. सक्रामेंतांत सो जिजू आमचे समर्पण स्विकार करतलो म्हणली घटपाची आनी आमची बरवसो आमचो भावार्थ आमचो. तर आमच्या समर्पणाक आमी ताळो दिवया. सगळोच ताका जेजूक समर्पिता म्हणलें गीत आमी कोयरा सवे गावया. समेस्तां कळीत आसचें गीत आमचो ताळोय आमी मेळोवया. आमची जिणी जेजूक आमी भेटोवया. So
ताचे पातये ताचेच दय हांव जियेता सर्व सावदिता सावदिता सर्व सावदिता सावदिता सगळंच म्हाका सर्वतारा हांव समर्पिता सर्व सावदिता सावदिता सर्व सावदिता सर्व सावदिता सगळंच म्हाका सर्वतारा हांव समर्पिता सगळ्यो जेजू समर्पिता सोम्या म्हाका सावदिता मोगान सक्ते म्हाका तुंब आशीर्वाद मोजेर दवर सर्व सावदिता सावदिता सर्व सावदिता सर्व सावदिता सगळंच म्हाका सर्वतारा हांव समर्पिता मंगळा जेजू या परण्या वर्साच्या निमाण्या घडयेन आनी नव्या वर्साच्या सुरविल्या घडयेन तुज्या पांयां तळा आमी आयल्या तुका आमी अर्गां दिलीं आमी कितली अर्गां दिल्या रे ती पावनांत कित्याक तुवें आमच्या जिणयेंत विशेष नावालां केल्याय आमी तुकाच समर्पिलां जेजू या नव्या वर्सांत तुज्या हातांत आमचें भविश्य आनी आमचो फुडार आनी आमची भलायकी आनी आमचें कुटाम सुरक्षीत उरता म्हणली पातयेणी आमची खंडीत जावन तूं सांबाळतलोय तूं राखतलोय आमकां आशिर्वादीत करतलोय म्हणल्या भावार्थान आतां तुजो आशिर्वाद घेवंक आमी आयती जाल्या भावा भयणीनो जेजू क्रिस्ताचो आशिर्वाद आमच्या सगळ्या नव्या वर्साचेर आतां आमी घेवया तेमी घालन हे देवाडा सक्रामेंता गीत गावया. Sacramenta, sastangamal karuya, urmilatya rupa badla, novyoriti adarya, salvon mecha, astat vishya, भावार्थाचे व्हड दिव्या जशे बापा तशे पुता उल्हासाने स्तुती जावं पृथ्वी महिमा सहस्रा सहस्रा एका ताळ्यान हर्षिता तुका दोगांच्या स्पिरितान समाजामी लावाडटा. सुम्या जेजू क्रिस्ता या पवित्र येवकरिस्तांत तुज्या कश्टां मरणाचो उडास तुवें आमकां सोडलाय. तुजें आराधन करन आमच्या दिसपडत्या जिणयेंत बापाची खुशी करूंक तूं आमकां आदार दी. आमी ह्या वर्साच्या निमाण्या घडयांनी आनी नव्या वर्साच्या पयल्या घडयांनी तुज्या पांयां तळासर पडले हांव तुका आराधन केलें तुका समर्पण केलें. तर ह्याच तुज्या मिस्तेरांच्या आराधना वरवीं आनी नियाळा वरवीं आमच्या सगळ्या जिणयेंत तुजी बरी भलायकी
सुख संतोष आणि समाधान तू लाभय तेच परी आम्ही ओ ही जिणी सरल्या उपरांत तुझे संगाता बापा सवय सदांस संतोष बघूंक तू आमकां फावो कर तू जियेताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससना आमेन.